स्वर्ग वेल्या तुझी बोर्गी एकनाई साल्या एकाच मोरन एकाच कालसन तुझे मुखार आमी येताओ एकाच मोरन एकाच कालसन तुझे मुखार आमी येताओ। आईस आमी मागणे करूया कॅथरीन मेंडिस हिच्या आत्म्यापासून। तेच परी फादर अँड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस हाच्या आत्म्यापासून मागूया। बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्याचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं। मोगल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया। कालसान तांदूक दोडतेल्यांक बोगसोणे हे दिवच्याक तुका बापान नाडला। सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर। तूं पातक्यांक खापोंक आयलाय, तूं पातक्यांक खापोंक आयलाय, तूं पातक्यांक खापोंक आयलाय। क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर। आमचे खातीर विनंती करचाक तूं देवा बापाच्या उसव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उसव्याक बसलाय। सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर। सर्पोद्वेदार देव आमची काकूत करो आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावों। प्रार्थनया। देवा आमच्या बापा, तुजो मोग करतल्यान दिसो नासलोली वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय। सोर वस्तूनी आनी सोर वस्तूं परस अदूक अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची कालसां तुज्या मोगान पेटोय। आनी हे परी आमचे आशे वर्ती तुवें भासायलोली देणी आमकां फावो जावं। ये आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुताचे सुख्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवें पवित्रात्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासना। फुडार यांच्या पुस्तका वेले वाचो। त्या दिसांनी सर्वेस्पराक वायट दिसतालें ते इस्रायलाच्या पुतांदुवांनी केले आनी बाल देवांची ती सेवा करूंक लागली। तांकां इजिप्त देशांतली भायर काडली त्या सर्वेस्पराक तांच्या पुर्वजांच्या देवाक तांणी सोडलो आनी आपणा सोद भोंवन ती जियेताल्या लोकांच्या देवांचो पातलाव केलो। तांचे मुखार ती सोडपटली, तांणी सर्वेस्पराक राग हाडलो, तांणी सर्वेस्पराक सोडलो आनी बालाची आनी आस्तार ती आची सेवा केली। तेन्ना इज्रायलाचे सर्वेस्पराचो राग पेटलो, तांणी तांकां नागोवण्याच्या हातांत दिली आनी आनी तांकां लुटली। तांचे सोरबोंदी आसलेल्या दुस्मानाच्या हातान ताणें तांकां घाली आनी तांच्यान तांकां फुडो करूंक जालें ना। सोशें सर्वेस्परान तांकां शिकवणी दिली आनी सोपूत घेवन तांकां सांगलोलें तीं सूज करूंक बाय सोदतालीं। तितलेय पावटी तांकां वायट करूंक सर्वेस्पराचो हात तांचेर आसलो आनी अशें ताणें तांकां सारकीं संकटान घालीं। उपरांत सर्वेस्परान नितीदार नेमले आनी इस्रायलितांक नागोमण्याच्या हातांतली निवारली, पूण नितीदाराचें आयकूंक तीं तयार नासलीं।
ना इतनी भाषेन तीन दुसर देवान फाटन गई आनी तांचे मुखार सरपटली तांच्या पुर्वजांनी सर्वेस्पराक आज्ञा पाळ्यो दिवन रस्तो धरलो आनी तांणी रोखडोच सोडलो तांची देख तांणी घेवंक ना सर्वेस्परान तांकां नितीदार नेमले तेन्ना सर्वेस्पर नितीदारा समेत आसलो आनी तो नितीदार जिवो आसो पर्यान तांकां दुस्मानाच्या हातांत निवारतालो कित्याक पिडापीड दितोल्यांच्या भारान तीं पिरगोंतालीं देखून सर्वेस्पर सर्वेस्पराक तांचे चुरचुरे दिसताले पूण नितीदार मेल्या उपरांत तीं आदल्याच वायटान पडटालीं आनी तांच्या पुर्वसांवून अदीक पास करतालीं दुसऱ्या देवांचो फाटलाव करून तीं तांची सेवा करतालीं आनी तांचे मुखार सरपडटालीं आनी आपल्या पुर्वजांच्यो खोट्यो चाली आनी वाटो तीं कशींच सोडिनासली देवाचें उतर हें जबाब तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर आनी एक पावट तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर सर्वेस्परान तांकां नाश करूंक फरमायलोलें त्या राष्ट्रांचो तांणी नाश करूंक ना उफ्राटी राष्ट्रां कडेन लग्नाचो संबंद करून तांचे जिणेची चाल आपणें दवरली सबाब तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर तांच्या मुर्तींची पुजा करूंक लागली ह्यो तांकां फास जावंक पावल्यो देंवचारात तीं आपल्या पुतांक आनी दुवांक मारून भेटोवंक पावली जबाब तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर सर्वेस्पराक सोई सोई सर्वेस्पराक सोई सोई सर्वेस्पराक सोई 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 खोशे मनान जी कोण गोरी ती खरेंच बागी सर्गींचे राज खरेंच तांचे सर्वेस्पराक सोई सोई सर्वेस्पराक सोई सोई सर्वेस्पराक सोई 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं माथे वापर म्हणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान लागीं येवन कोणेकल्यान जेसूक विचारले गुरुजी म्हाका सासणाचें जिवीत मेळच्याक आमी कितें बरें करूंक जाय आनी ताणें साप दिवन तांकां सांगलें बऱ्या विशीं म्हजे लागीं कित्याक विचारताय बरो तो एकलोच पूण तूं जिवीत जिवितांत भितर सरूंक सोदताय जाल्यार आज्ञा सांबाळ ताणें विचारलें कोण त्यो जेसून म्हणलें यो जिवेशी मारूं नये पोरद्वार करूं नये चोरूं नये लोटीक कवाय दिवं नये तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी आनी तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर त्या तरणा धाकट्यान मनशान ताका म्हणलें ह्यो आज्ञा सगल्यो आज्ञा हांवें सांबाळल्या म्हाका कितें आनी उणें आसा जेसून तांकां सांगलें तुका संपूर्ण जावची खोशी आसा जाल्यार वच तुजे लागीं आसा तितलेंय विकून दुबळ्यांक दी आनी स्वर्गांत तुका हेवो मेळटलो त्या मागीर म्हजे फाटल्यान ये पूण हे उतर आयकतच तो कोंती बरी जावन गेलो कित्याक ताका पुस्कळ गिरेस्काय आसली जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता मनीस पातो कादारता देवाक विसरता आनी मागीर अडचणीन पडलो म्हणटच देवाक पिणगोता पूण आमचो देव मोगाळ देखून ताका चुचुरे दिसता आनी बगर बगर नितीदारांक धाडून
देव मनशाच्या आदारात पावता। आमी कसलेय अडचणेन आसूं देव आमच्या आदारात पावता, तेपा सोद आमी सदांच देवाक आर्गां दिवंक फावो। आयच्या सुवर्तमानांत आमी पळयता जेसू म्हणटा सासणाचें जिवीत मेळूंक पयले सुवातेर देवाच्यो आज्ञा आमी पाळूंक जाय। तितलेंच न्हय आमी दुबळ्यांक आदार दिवंक जाय। हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागूया। आमेन। सर्वेस्पोरा सृष्टीच रोचणारा उदारपणानो उडो भेटयता पृथ्वीन दिला मुनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो हुंडो सासना सासनां देवाक सोय सासना सासनां देवाक सोय। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणांदाक सोरो भेटयता दाखवारीन दिला मुनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिमोन सासना सासनां देवाक सोय सासना सासनां देवाक सोय। म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेजारा देवा बापाक मानता तसलें सांव म्हूण मागा। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आके पवीत सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं। प्रितीच्या बापा आमचें हें बलिदान मानून घे, तातूंत तुजें आनी आमचें मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता। तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी। क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची कालसां उबारुया। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेस्परा पवीत बापा सर्वत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सदकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो। ओखाय दोनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रोसलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय। ताचे उदेशीन देवदूतांनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात। तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता। पवीत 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 दलबारांचो सर्वेस पोर तूं सर्गांनी संसार बदला तुच्या वैभवानूच सोर्गी तुका सोय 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 सर्वेस पोराचे नवी येता ताका सोय सोय सोर्गी तुका सोय सोय सोय। बापा खरोच तूं पवीत, तूं सगळ्या पवीतपणाची सोद तुज्या पवीत अज्ञान धाडून इंदिणी पवीत कर म्हण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या समया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोन ससूंक वेचे आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो। तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात
ई मुझी कूड तुम छे असोद समर पुंची। तेस पोरींचे वंसातोच ताणें काल्स घेतली, तुका रोब्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात। बाबरताचो घोट पर घोटया थेसू मेलो थेसू जीवन साला थेसू नव्यान ये तोलो। बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ईश्वरपणेची काल तुका समर्पीत हांव। तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीन वाजता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेपतले आमा सवेस्तान पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कोट पण आमी नम्रता येन मागता। सर्वेस परा आखे प्रिथमेचे विस्तारलो ले तुजे पवीत सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा ऑस्वर्ल्ड आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी बोरका बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय। पुनर्जीवनपणाचो बर वासत धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर तांकां तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर। आमा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागतांव। आंकवार मारिये देवाचे माये सांगा ती भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोनदुता भाग्यवन इस्टिवन हंगरीचो आनी सत्काली तुका मनवल्यान त्या सोपण्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वाटोली तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थांय पवीत आत्म्याच्या एकपणान सर्पोत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सोरपुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रातोंदीक घेवन म्हणया। आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी सोर्गार जाता तशी संवसारान जावं। आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालदीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी। सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी गोरवां शाणत रेखतांव। तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतली वाटाय कित्याक रास वडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक। सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवीत सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्टाल आनी तुजे खुशे पद म्हणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जेताय आनी राजवो चलयताय सासनाच्या सासनांक। सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया। देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर। देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर। देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी। आमच्या सोमयाचे सुख्रिस्ताचे कुडी आनी रक्ताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळोवंक
सोमिया जेसू क्रिस्ता तुझी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या अत्म्याक तशेंच कुडी भलायकी आनी ओकत दिवं ई देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी अत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दिता तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोदशिलो पयस जावंक केदींच निर्मिनाका सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावंक ये शेता काळीस म्हजे स्वादिकेण्यांक तुज्या राखून रावता दीस पोटे मेळूंक मोगाक म्हज्या तानेला तुज्या रोगताक जेसू काळीस म्हजे खुर्सार तुज्या म्हाका सोड इतलेंच आवे मागचे सोडपत वेदारा आनी काकूत खरा देवा तूं समोग सगले रचनेक आमी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दवरिनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता ये पिडींत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें करता ये पिडींत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात हांकां अत्मीक कोठाय फावो सावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया कणवळे बापा ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेसूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा संवसारांत ताचो रूपकार घेवन स्वर्गांत ताची भागीदारांच आमी जावंक पावूं हें आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं सोडपत वेदार देव बाप पूत आनी पोवीतोत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचणयात क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा वाकणी देवा बापाक वाकणी ताच्या पुत्राक वाकणी पोवितात्म्याक रोचणाराक मोई मार्ग आपणायली तुजी भुरगी वाकणून ताका सोदा मोगाळ बाब भयणो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो आमेन